जर तुमकां ही झेड.पी टिकेट मेळ्ळा जी बिचोली लातांबरशें झेड.पी कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें सांगूंक सोदता तुमी? आयज भारतीय जनता पार्टीन म्हाका लाटंबरशे जिल्हा पंचायतची तिकेट दिल्ली आसा. तेका लागून हांव पयलीं भारतीय जनता पार्टीचे आनी मुख्यमंत्र्याचे आभारी आसा. आयज समृद्धी नाम्यान जी आमचे फाटले झेड.पी प्रदीप रेवडकर आसले हेंच्या नेतृत्वान हेंच्यांनी जी डेव्हलपमेंटा इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर जी कामां केल्ली आसा ती अधुरी कामां उरल्या किंवा कोणाची एक इच्छा असली की आपले एक डेव्हलपमेंट जावचें म्हणून ती कामां जी उरलेली आसा ती बी आमी आयज म्हाज्या कारकिर्दीन पुरी करपाचो प्रयत्न करतलो. आनी हेच्या फाटल्यान आमचे बिचोलेचे लाडके आमदार चंद्रकांत शेटये आनी भारतीय जनता पार्टी हेंच्या दोगांच्या नेतृत्वान आनी दोगांच्या आशिर्वादान आयज ही जी म्हाका जिल्हा पंचायतची जी तिकीट दिल्ली आसा तेचो हांव पार्टीचे पयलीं आभार मानून हांव जी तेंच्यांनी जबाबदारी दिल्ली आसा ती पुरेपूर 5 वर्सान कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करून ती कंप्लीट करून आमदाराक आनी मुख्यमंत्र्याक दाखयतालो. हेंच्या हांव पूर्ण आभारी आसा. आनी हांव आमच्या बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीच्या सबंद लोकांक सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा किंवा डेव्हलपमेंट म्हणा किंवा अनएम्प्लॉयड हेचेर पूर्ण लक्ष आसा आनी तेचेर आमचे मुख्यमंत्री सदांच निरीक्षण करीत आसा. ते त्यांच्या जनते पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी ज्यो सरकारान स्किमी काडल्या त्यो आमच्या गांवांनी कित्याक आयज जिल्हा पंचायत हांव आमच्या गांवाच्या वतीन लडटा तेंका लागून आमकां पुरेपूर वोटरांचो सबंद आमच्या लाटंबरशे कॉन्स्टिट्युन्सींतलो पुरेपूर लोकांचो आमकां सहकार्य आसा. कित्याक भारतीय जनता पार्टीचे लोक खूश आसा. हांव लोकांक इतकेच कळकळीची विनंती करता की आयज कमळ निशाणी आसा तेचेर तुमचे वोट्स तुमचेर शिक्को मारून म्हाका असंख्य बहुमतांनी निवडून हाडून दिवचो पार्टी पर्यंत इतके हांव लोकां कडेन आव्हान करता. एक विशय म्हणटा पळय तो हितून म्हणटा पळय तो थोडे जाण म्हणटा पळय आतां एक आदलो झेड.पी आसा झेड.पीन चड कामां आसना म्हणून चड हे आसना म्हणून सो ते विशय कशे आसा? यू मस्ट बी अवेर ओ तुमच्या हितून कितें कितें कामां करूंक सोदता तुमी एक प्लॅन दवरलो आसतलो न्हू? हय. सो आमचे आयज झेड.पीचे बाबतीन टोटली जे स्टार्टींग असले फर्स्ट झेड.पी इलेक्ट जावन येयल्लो तेन्नासून हांव पळयत आसा की तांकां सर्टन एरिया दिल्ली सर्टन प्रोजेक्ट सर्टन डेव्हलपमेंटाचेर दिल्ले ना. पूण हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान ते आमी इंडिविज्युअल काडून घेतले म्हणजे त्यांच्या मार्फत मुख्यमंत्री जेन्ना दितलो की बाबा सर्टन एक हेल्थ किंवा आनी अशे जे असंख्य जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा अनएम्प्लॉयमेंटाचेर आसा तेचेर स्किमी पर्यंत तुमी खंयच्या आदाराचेर पावोवंक शकता किंवा खंयच्या आदाराचेर सरकार आमचेर जबाबदारी दिवंक शकता हेचेर आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तेचे आमी मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान ते आमी तेचेर निश्चित विचार करून आमी तेचेर लोकां पर्यंत बेनिफीट पावोवपाचो प्रयत्न करतले. तुमी हिंचे BJPचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा सो ह्या तुमच्या कॅन्डिडेटाचे वयर कितें वॉट यू वूड लायक टू से आनी कशें पळयतले की तुमी जिखून हाडपाक? नमस्कार, हांव डॉक्टर कौस्तुभ पाटणेकर, मंडळ अध्यक्ष दिवचले मतदारसंघ आणि दिवचले मतदारसंघातील लाटांबारचे जो झेड.पी मतदारसंघ आसा ह्या मतदारसंघाक आमचे उमेदवार पद्माकर मळीक हेका जी तिकेट पक्षान दिल्ली आसा तितून आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक आसतले, आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले, आमचे राज्यसभा सदस्य आणि आमचे दिवचली लाटांबारसेचे प्रभारी आमचे सदानंद भाई तानवडे आसतले. ह्या सगळ्यांनी आणि आमचे माननीय आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये अशा सगळ्यांच्या हितून डिस्कशनान आमकां जी ही तिकेट मेळ्ळी आसा आणि ह्यांच्या ह्या नेतृत्वान जे आमची दिवचलेची आमी हे आसा आमकां संदी दिल्ली आसा ह्या संदीचे आमी सुवर्ण संदीचो पूर्ण उपयोग करून घेतले. आमचे डबल इंजिन सरकार म्हटलेले आसा. आमचे मुख्यमंत्री आसा. फाटल्या 3.5 वर्सान आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन ह्या मतदारसंघांची कामां केल्ली आसा, विकासाची कामां. ही सगळी विकासाची कामां घेवन आमी फुडें वयतले. तशेंच माजी आमदार राजेश पाटणेकर हेंचें आमकां पूर्ण मार्गदर्शन आनी सपोर्ट आसा. त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे पूर्ण मंडळ समिती आसा. विविध महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, किसान मोर्चा, OBC, SC, ST मोर्चा, मायनॉरिटी मोर्चा असे विविध 7 मोर्चाचे सगळे कार्यकर्ते आसा. त्याचप्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे बरोबर 22 मतदारसंघात बूथ समिती, बूथ अध्यक्ष आणि विविध त्याचे सदस्य आसा. त्याचप्रमाणे ह्या
पंचायतीन आमचे विविध सरपंच आसा, पंच आसा, ह्या सगळे जाण मेळोन पद्माकर मयीक हेका निवडून हाडपा खातीर आनी भारतीय जनता पार्टीचे कमळ ह्या मतदारसंघात फुलोवपा खातीर आमी पूर्ण प्रयत्न करतात. इतलें न्हय, आमकां पूर्ण खात्री आसा की हो विजय हो आमचो निश्चित आसा. पण आमी हे सगळे जी आमची यंत्रणा आसा, विविध स्तराचेर जे यंत्रणा आसा ते फक्त आमी प्रचंड आघाडी घेवपा खातीर प्रयत्न करता. आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा की जी सगळी आमची यंत्रणा ही का आसा विविध स्तराचेर, बाकीच्या खंयच्याच पक्षा कडेन अशी यंत्रणा ना. ह्या पक्षाच्या यंत्रणेच्या जोराचेर आनी आमचे जो कार्यकर्तो आसा, गांवांत काम करपी कार्यकर्तो आसा, ह्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमचे जे पद्माकर मयीक आसा भारतीय जनता पार्टीचे, तांकां प्रचंड बहुमतान आमी निवडून हाडपाचो पूर्ण प्रयत्न करतात. ZP इलेक्शन्स आनी आमकां उगडास आसा, जेन्ना आमी तुमचे कडेन पळयले उलयले तेन्ना तुमी तुमचो इंट्रस्ट दाखयल्लो की तुमी इंट्रस्टेड आसा. कितें जालें सडनली चेंज जालें आनी जो आतां कॅन्डिडेट दिला तो तुज्याच फुड्यान सायडीक बसला? भारतीय जनता पार्टीचे ज्या वेळा हांव पार्टींत प्रवेश केलो आनी ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीचो हांव मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीची अशी एक शिस्तबद्ध पार्टी आसा ज्या पार्टीनसून सामान्याच्या सामान्य मनशाक खंय तरी स्थान दिवपाक जाय. आमचो बिचोरचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आसा, ह्यो म्हाजो भाव जावन आसा. सो आमदाराचें मत आसलें की एका घरान दोन हे आसपाक जायना, की आमदार जर आपूण आसलो जाल्यार खंयचे तरी एक ZP म्हणून एक आनी कोणाक आमच्या सामान्याच्या सामान्य कार्यकर्त्याक दिवपाक जाय. ही गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो पार्टी प्रेजिडंट, आमचो राज्यसभा खासदार आनी लाटमसाचो प्रभारी सदानंद शेट तानावडे आनी आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हेंच्या संयुक्त विचार विनिमयान पद्माकर मयीकाचें नांव फुडें हाडलें आनी ताका भारतीय जनता पार्टीन जे पयल्या लिस्टान ताका फायनलायज करून म्हाजें ताका पूर्णपणे समर्थन आसा. आनी खंबीर प्रमाणे हांव त्याच्या वांगडा डे 1 पासून फूल फ्रेश भोंवता. त्याच बरोबर म्हाज्या वांगडा म्हाज्या म्हणजे आतांच विद्यमान ZP प्रदीप रेवडकर ते सुद्दां आमी दोगूय जाण मेळून आमी त्याच्या पूर्णपणे सहकार्यान साथीन फिरता. हे शेट्ये ब्रदर्स सेट एन एक्झाम्पल सेईंग दॅट नो फॅमिली पॉलिटिक्स? येस, इट इज एक्झॅक्टली म्हणजे सांगपाचो तोच एक पॉयंट आसा. तुकाय दिसोंक ना, पूण ते भावान सांगलें आयकलें, बाबा आमकां नाका, भाव आमदार हा पुरो, फाल्यां म्हणोंक नाका कोणानूय की फॅमिली पॉलिटिक्स हाडटा म्हणून. तशें दिसलें पळय, आज आमी खूब जाण पळयता फॅमिली राज पॉलिटिक्स आमच्या गोंयांत आसा, पूण राठंबागशे सारक्या मतदारसंघान ज्या मतदारसंघात आमदार आसा त्याच मतदारसंघात त्या घरचो ZP जावं हे म्हाज्या तरी मनाक पटूंक ना. फाटले एक्सपिरियन्स आतां तुवें ते कडेन उलयलाच आसतलो, सो तुजें हेल्प कशें आसतलें आतां फाल्यां जिखोन येयलो जाल्यार ताका? फाल्यां पयलीं ताका जिखून तरी जेवनी आनी तो जिखतलो ह्या मात्र शंका ना. विथ द म्हणजे अंडर द लिडरशीप ऑफ गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, बिचोरचें नेतृत्व करणारो आमचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी यांच्या दोगांच्या सपोर्टाचेर आनी आमचो प्रभारी आनी आमचे पार्टीचे सबंद मंडळ समिती आमचे सबंद कार्यकर्त्याच्या सहकार्यान साथीन आनी जोड पावलान तो जिखतलो ह्या मात्र शंका ना. Is it an additional advantage of Dr. Shetty's development work फाटली 3.5 वर्सां जे ताणें काम केल्या पळय तितून? फाटल्या 3.5 वर्सां ज्या प्रमाणे आमदारान सबंद बिचोरेभर काम केलां आनी खास करून राठंबागशे 5 पंचायतीन ज्या पद्दतीन काम केलें, ज्या पद्दतीन लोकां कडेन 1 to 1 टचअप थेयलो, त्याची पूर्णपणे ताका फायदो जातलो. ना जाल्यार ते कॅन्डिडेटाक आज आमी ऑलमोस्ट 40% आमी कॅम्पेनींग डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमी कंप्लीट केलें आसा आनी ज्या पद्दतीन ताका रिस्पॉन्स दिला ते स्वता तुमी कॅन्डिडेटाक सुद्दां तुमी विचारूं शकता. एके सायडीच्यान आमी पळयलां की तुमी भावांनी म्हटलें की नो फॅमिली राज पॉलिटिक्स, पूण दुसऱ्या सायडीच्यान थोडे जाण एकठांय जाता तुमचें हें करपाक. पळय ते कशें आसा, जेचे मनात ते विशय आसता, कळ्ळें न्हू. म्हाज्या मनान ते दिसलें ते कॅरे डॉक्टराच्या मनान म्हणजे डॉक्टर आमदार चंद्रकांत शेट्टी त्याच्या मनान दिसलें तेणी सांगलें ते आमकां फायदो. So finally confident that victory will be yours. Yes, 101%. Thank you.